Like, subscribe, and get notified. The All Goa Poultry Farmers Committee alleged that an unauthorized association is extorting 5 rupees per chicken from traders in Goa, Karnataka, and Maharashtra, manipulating prices and disrupting business operations. The committee on Tuesday held a meeting with traders and farmers from Goa, Karnataka, and Maharashtra to address this issue. They claim that they are unaware of the utilization of the money taken from the traders. कितें जालो जे पळय हांगासरली जे नवी सोसायटी स्थापना जाली ते सांगपा लागले की तुम्ही जो माल सप्लाय करता तो माल तुम्ही आमच्या मार्फत सप्लाय करपाचो एका ट्रेडरांक आमच्या मार्फत ट्रेडरांक सप्लाय करपाचो. आतां ट्रेडर सगळे उलयला पळय आनी ताजे बद्दल तुम्ही 5 रुपया आमकां दिवपाचे. कोणा सोसायटीचे कोण संस्था आसा आतां ते 5 रुपया तुम्ही युटिलायज कशे करता ते आमकांय खबर नाशिल्लें. पयलीं आमी हे संस्थेक सपोर्ट केलो बरें करतले म्हणून, पूण हे बरोबर न्ही. महाराष्ट्रांतल्या नाका कर्नाटकांतले वी आर ऑल इक्वल. महाराष्ट्र कर्नाटक आनी गोवा आमी सगळे एक. आमी गोवा चडसो अवलंबून महाराष्ट्राचेर आसा आनी कर्नाटकाचेर आसा. फाल्यां कर्नाटक गव्हर्मेंटान 2 वायरी जर कट केलो गोंय पडलें अंधारान. रेजोल्युशन अशें घेतलां की मांडलां सगळे ही सबसिडी पळय आसा न्ही गोंयान वॉल्यूम वाडयतलो जाल्यार प्रोडक्शन जाय जाल्यार जी सबसिडी आसा न्ही ती रेग्युलर फार्मरांक दियात. वॉल्यूम वाडया आनी मागीर रेट लावया. मॅसेज रेट लावया. वॉल्यूम नासतना जो येता तो बंद करून कितें मेळटलें. हांगा हाहाकार जातलो न्ही.